आमचो आयचो स्वतंत्र दिसाचो स्पेशल भाग खेळपाक आमी आयल्या बोरी हांगासर. ऑब्वियसली हांगासर आयिल्ले कारण आमी कितें तरी हटके करतली. सो आयच्या भागान आमकां कितें हटके पळोवपाक मेळटले तुमकां थोड्याच वेळान कळटले. आमच्या बरोबर आसा हांगासर ही सुंदरसो हो डान्स ग्रूप आनी खरेंच तुमचें एंटरटेनमेंट तेंच्यांनी फाटल्या भागान केल्लें, ताका लागून आमी ह्या भागान तेंचो स्पेशल परफॉर्मन्स तुमच्या खातीर दवरला. सो कार्यक्रमाची सुरवात करतली रोखडीच आमचे सगळे इश्टिणीक हांगा आफोवन. पण ताच्या पयलीं म्हाका दिसता आमच्या ह्या ग्रुपाक मोठ्यान मोठ्यान ताळयो फावो जातात. थँक्यू व्हेरी मच. पळोवया आमच्या आयच्या इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भागातली आमची विनिंग टीम कोण जाता आनी आज कितले प्रायजीस कोण कोण घेवन वता. रोखडीच सुरवात करता आमी आमच्या पयल्या रावंडाक. जरा हटकेचो आयचो स्पेशल डे आमचो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भाग घेवपाक आमी आसात बोरी हांगासर आनी आमचो आयचो भाग रंगतलो तो हांगासर आशिल्ल्या श्रीदेव नारायण यांच्या मंडपान. आणि आमच्या बरोबर आसा दोन टीम हांगासर ऑलरेडी. टीम ए आसा, टीम ए आणि टीम बी. ओके, सो आमची दोन्ही टीम हांगा रेडी आसात आणि सुरवात आमी करतली ती हांगासर आमचे जे कॅप्टन आसा तांच्या बरोबर आमचो फुगोड्यांच्या रावंडाक आमी सुरवात करतली. ओळख करून घेवया पयलीं तांची. नांव सांगा तुमचें. म्हजें नांव सोनाली नायक. हांव बोरी रावतां मांगीरवाडा. हांव म्हजें कशें आसा म्हजें डेजिग्नेशन म्हटल्यार स्कूल DME. हांव सगळे स्कुलांनी वचून होल गोवा जितलीं पळय स्कुलां आसा त्या स्कुलांनी वचून एक टॉक दिता हायजीन म्हटल्यार कशें जीं चलयां आसा तांकां आतां आजकाल सगळे जाणां क्लॉथ यूज बीन कोण करिना, पॅड्स यूज करता पळय. ते पॅड्स जे आसा न्ही ते यूज कशें करप, डिस्पोज कशें करप तें हांव तांकां स्कुलांनी वचून सांगता. आनी कशें आसा होल गोवा आमकां खुबशीं स्कुलां मेळ्ळ्या. त्या स्कुलांनी अशीं थोडीं भुरगीं मेळ्ळ्या जीं स्पेशली मायनींग एरियेंतलीं आसा. तांकां न्ही पॅड बीन ते यूज खंय पॅड ती यूजूच करना, म्हणजे तांकां कशें यूज करप तें कांयच खबर ना. पण आमी न्ही स्कुलांनी वता सगळे आनी तांकां सांगता की पॅड यूज कशें करप, डिस्पोज कशें करप. प्लस त्या दिसांनी न्ही हायजीन टिप्स खंयच्यो आसा त्योय आमी तांकां सांगता. हें करता सद्या. ओके, खूब सुंदर असो सोशल इशू तूं हँडल करता. आनी हॉबीज कितें कितें करपाक आवडटा. हॉबीज म्हटल्यार रिडींग, पेंटींग मातशें कितें. रिडींग म्हटल्यार फक्त स्टोरी बुक्स वाचता. पेंटींग मातशें आवडटा. ओके, आता ओळख करून घेवया आमच्या दुसऱ्या कॅप्टनाची, टीम एच्या कॅप्टनाची. म्हजें नांव सुनीता जिवाजी शेणवी बोरकर आनी हांव एज्युकेशनल बिजनेस हातून आसा. ओके, एज्युकेशनल बिजनेस करता. आमी स्कुलांनी वचून आमी इंग्लीश कंपिटिशन कंडक्ट करता. प्लस हांव जें करता तें प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक लागून कंपिटिशन घेता. आनी अशें ऑल ओवर आमचे गोवा प्लस महाराष्ट्रा, कर्नाटका आनी ह्या वर्सा आमी सगळ्या दार्जिलिंग बी सगळे त्या जाग्यार सगळे ओडिसा आसा सगळ्या जाग्यांनी आमी सुरू केल्लें आसा. आनी बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आसा. ल्हान भुरगे म्हणजे प्री प्रायमरीचे ते 12th स्टँडर्ड पर्यंत. ओके, तूं कॉम्पिटिशन्स बी कंडक्ट करता. मार्क्स स्पेलिंग बी कंडक्ट म्हजो मिस्टर करता आनी हांव प्री प्रायमरीचे भुरग्यांक करता. तूं केन्ना कॉम्पिटिशनान भाग घेतला. स्कुलान तरी घेता. स्कुलार अजुनूय घेता. अजूनय हांव जी कॉम्पिटिशन जाता पळय कसलें हाका म्हाका इंट्रस्ट आसा. पण थोडे टायमाक लिमीट आसता न्ही, सो ताका लागून म्हागेलें वचप जायना. ओके, हॉबीज कितें कितें करता. हॉबीज म्हाका कुकींग आवडटा, प्लस म्हाका रिडींग आवडटा, डान्स आनी मेन म्हणल्यार म्हाका म्युजीक आयकुपाक खूब आवडटा. ओके, सो आमच्या बरोबर आमची दोन कॅप्टन जी आसा ती खरेंच खूब अशी सोशल फिल्डान वावुरतात. आनी ऑब्वियसली तांकां हॉबीजूय तेंच्यो खूब बऱ्यो आसा. तांकां रिडींग आवडटा, कोणाक डान्स आवडटा, कोणाक म्युजीक आवडटा. आनी आमचो आयचो भाग जो आसा हो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भाग आशिल्ल्या कारणान आमी आमचो जो फुगड्यांचो रावंड आसा तातूंत आमी मातसो एक स्लायट बदल केला, व्हडलो न्ही. आमी आमचो जो टायप पयलीं आमी बजर आसता क्वेश्चन, तो आमी बजर क्वेश्चन मातसो हटके कसो केला. कितें केलां हांगासर आमी तुमकां नॅशनल म्हणजे देशभक्तीचेर खंयची गितां म्हणपाक जाय आनी कशी आसली सांगता. सुरवात तुमी करतली. तुमी रोखडीच म्हणजे एकूच लायन, एक दोन लायनी तुमी स्टॉप केली की इमिजिएटली तुवें स्टार्ट करपाक जाय. तुवें स्टॉप केली की इमिजिएटली तुवें स्टार्ट करपाक जाय. जी थांबतली पळय ती लूज जातली आनी जी म्हणजे कंटिन्यू उरतली पळय तांकां हो रावंड फुडलो कंटिन्यू करपाक मेळटलो. ओके, ना फक्त तुमच्या मदीं आसतलें दोगांच्याच. हिंदी मराठी खंयची म्हण पण तुमी ना तांच्यांनी. ओके, आनी तिका ऑलरेडी म्युजीक आवडटा खंय, सो खुबशीं पदां आयकता आसतली ती. ओके, रेडी. सो टीम एची कॅप्टन हांगा आसा. ना कशी पण देशभक्तीची आनी कोणें प्रॉम्प्ट करप ना थंय तांकां. सुरवात आमी तुमच्या पासून करतली. तुमी एक दोनूच लायनी म्हणपाक जाय, इमिजिएटली तुमी घेवपाक जाय दुसरी. ओके, रेडी, स्टार्ट.
सारे जहाँ से अच्छा हिंदोसता हमारा हमारा सारे जहाँ से अच्छा। मेरे देश की धरती ओ, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब एक दिन। नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद। ओके, सो आमचो बजर प्रश्न आसा तो हांगासर आमकां कळ्ळें की कोण विनर ती. विनर आसा टीम बीची कॅप्टन आणि टीम बीन आपलो अकाउंट ओपन केल्लो आसा. तांकां मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि प्रश्न वता फुडल्या पार्टिसिपंटान. भारत स्वतंत्र खंयच्या वर्सा जाल्लो? 15 ऑगस्ट. उत्तर सारकें आसा. आणि टीम बीक परत मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि प्रश्न वता फुडल्या पार्टिसिपंटाक. नॅशनल एंथम राष्ट्रगीत कोणे बरयला? रवींद्रनाथ टागोर. उत्तर सारकें आसा. आणि टीम बीक परत एक फावटी मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि आता टीम बीचे जाल्यात 600 रुपया. प्रश्न तुमकां, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा हो नारो कोणाचो आशिल्लो? सुभाषचंद्र बोस. उत्तर दिला सुभाषचंद्र बोस. बरीच तयारी केला दिसता. टीम बी परत एक फावटी मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि तुमचे जाले आता 800 रुपया. प्रश्न तुमकां, स्वातंत्र्य उपरांत भारताचे दुसरे पंतप्रधान कोण आशिल्ले? कोण प्रॉम्प्ट करनाका आता प्लीज. नेहरू. उत्तर दिला नेहरू. आणि उत्तर हांगासर चुकला. हांगा उत्तर येता. ओके, मायक दी तांचे कडेन. गुलजारीलाल नंदा. उत्तर चुकला. ऑडियन्सान कोणाक खबर आसा हात वर करा. लाल बहादूर शास्त्री. उत्तर दिला लाल बहादूर शास्त्री. आणि उत्तर सारकें आसा. नाव सांग. सोनिया कवळेकर. आणि सोनियाक मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि तुमी आतांच पळयली की फुगोटी जी आसा आमची ऑडियन्सान फुटल्या. आणि हांगासर जे तुमचे कडेन 800 रुपया आसा ते अजुनूय तुमचे कडेन सेफ आसात. सो परत एक फावटी आमी आमच्या कॅप्टनाक मुखार पळया. केसरी हो न्यूजपेपर कोणे स्टार्ट केल्लो? लोकमान्य टिळक. उत्तर दिला लोकमान्य टिळक. आणि उत्तर सारकें आसा. आणि परत एक फावटी टीम बीक मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि तुमचे जाल्ले आसा आता 1000 रुपया. आणि प्रश्न तुमकां परत, म्हाका दिसता टीम बी सगळो आयचो एमावंट घेवन वचपाचें आसा. ओके, तिरंग्याचेर जे अशोक चक्र आसा ताचेर स्पायक्स कितले, लायनीज कितल्यो आसा? 24. उत्तर सारकें आसा. सांगपाची गरज ना, पयलींच खेळ वाजोवपाक स्टार्ट केली सगळ्यांनी. टीम बीक परत एक फावटी मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि आता तांचे जाल्ले आसा 1200 रुपीज. आणि प्रश्न तुमकां, जलियनवाला बाग ही घटना खंयच्या शारान जाल्ली? खंयच्या शारान जाल्ली? ओके, हांगा उत्तर येना. तुमच्या 5 पैकी उत्तर येता. अहमदाबाद. उत्तर चुकला. तुमकां चान्स ना आता. ऑडियन्सान कोणाक खबर आसा? लाहोर. उत्तर दिलं लाहोर. उत्तर चुकला. ओके, जे उत्तर हांवूच दिता. उत्तर आसा अमृतसर. बेस्ट पार्ट म्हणल्यार अजून जे तुमचे कडेन 1200 रुपया आसा ते अजुनूय सेफ आसात. आणि कॅप्टनान आपल्या परत एक फावटी फुडें. हे वर्स स्वतंत्रचे कितलावे वर्स? हे आता 70 सोंपले आणि आता 71 सोंपतले. 72. उत्तर दिला 72. आणि उत्तर 72 सारकें आसा. 71 कंप्लीट. नाव सांगा तुमचे. माधुरी उजगांवकर. आणि माधुरी हांकां मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 200 रुपयाचो कॅश. आणि बेस्ट पार्ट की तुमचे कॅश अजूनही सेफ आसात. ओके, हो शेवटचो प्रश्न आसा. जर तुम्ही उत्तर सारके दिले, कोणे तुमच्या पैकी कोणे सारके दिले उत्तर, सपोज तुम्ही दिलेले तुमकां पयशे थंय तुमचे उरतले. पण जर तुम्ही दिले उत्तर सगळो कॅश हांगा जो आहा तो तुमकां मेळूं शकता. ओके, आणि जर दोगांयकूय जर उत्तर येना जाल्यार हाफ हाफ. ओके, सो रेडी.
क्लॅप करपाक जाय. जी कॅप्टन पयलीं क्लॅप करतली तांकां चान्स मेळटलो. अंतरिक्षान वचपी पयलो भारतीय कोण? नील आर्मस्ट्रॉंग. उत्तर दिला नील आर्मस्ट्रॉंग आणि उत्तर चुकला. ऑडियन्सान कोणाक खबर आसा उत्तर? ओके, हेचें उत्तर हांवूच दिता. उत्तर आसा राकेश शर्मा. आणि बेस्ट पार्ट म्हणल्यार तुमचे पयशे तुमचे कडेन उरूंक ना आतां. ओके, तुमचे कडेन आशिल्ले 1200 रुपया, हाजो अर्दो वांटो म्हणजे 600 रुपया वता टीम ए कडेन. ती म्हणटा बरें जालें, लास्ट कितें तरी मेळ्ळें लास्ट हाका. ओके, सो फुगोट्याच्या रावंडाक हांगासर 600 रुपया मेळिल्ले आसा आणि हो तुमकां प्रायज दिल्लो आसा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांच्यांनी. सो हांगासर आमचो फुगोट्यांचो रावंड सोंपता. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसा आमचो खेळ एका मिनटाचो. पण तो रावंड खेळचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. Pride of Ponda, Pen Aroma. विसा उपरांत सगळ्यांक परत एक फावट येवकार आनी खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसा खेळ एका मिनटाचो. आणि आयचो टास्क हांगासर तुमी पळोवंक शकता की हांगा पेपर्स दवरल्या, हांगासर कलर्स दवरल्या. एका मिनटाच्या टायमान हांगासर ह्या पेपराचेर जी मॅक्सिमम फ्लॅग ड्रॉ करतली ती जातली ह्या रावंडचे विनर. ओके, सो पळोवया कोण पार्टिसिपेट करता, कोणाक प्रायज मेळटा. आनी ह्या रावंडाक आमचो प्रायज आसा तो पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 500 रुपयाचो कॅश. ह्या रावंडाक सुरवात करच्या पयलीं एक अनाउन्समेंट करून दिसता, उमेदून सांगून दिसता की आमचे जे स्पॉन्सर आसा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट जे फोंड्या आसा ते रोखडेच पणजे हांगासर येवपाचे आसा. सो कोण पार्टिसिपेट करतली ती मुखार येयात. 1 मिनटाचो टायम आणि मॅक्सिमम एका ह्या शिटाचेर तुमकां मॅक्सिमम फ्लॅग ड्रॉ करपाक जाय. कलर्स खबर आसा, कशें ड्रॉ करपाक येता खबर आसा. ओके, रेडी? हांगासर हे फ्लॅग एक 2 3 4 स्टार्ट. स्टॉप स्टॉप. केन्ना केन्ना इतलो गोंधळ जाता, आमची परिस्थिती अशी जाता की फ्लॅग आमचो असो जाता. आमच्या फ्लॅगाक कितें करूं म्हणटा तें पळोवंक शकता हांगासर. सो म्हाका दिसता एकूच सारको आसा फ्लॅग हांगा. ओके, 2 आसात. ओके, 2 दिवया तांकां. नेक्स्ट कोण येता? स्टार्ट. स्टॉप. ओके, सो हांगासर आमी पळोवंक शकतात 9 फ्लॅग्स. म्हाका दिसता खंयची गेम जेन्ना आमी खेळटा तेन्ना आमकां जितली आमची बॉडीची गरज आसता तितलीच आमकां आमचो मायंडूय सारको एक्टीव आसूंक जाय. हांगा वचून ते ऑब्जर्व करताले, आयडियाज कितें तरी काडले आनी गूड अटेम्प्ट. ओके, सो हांगासर 9 फ्लॅग्स काडला. 9च्या पेक्षा चड कोण काडटा ते जातली ह्या रावंडचे विनर. स्टार्ट.
स्टॉप केन्ना केन्ना कॉपी करपूय खूब बरें आसता 1 2 3 4 फ्लॅग स्टार्ट. पार्टिसिपंट आणि त्याने फ्लॅग काढला 1 2 3 4 5 6 कॉम्पिटिशन जर दवरलेले पेपर वाचयात कमीत कमी वापरून करून गेल्यार ताका शुअर प्रायज मेळटलो आशिल्लो. सो म्हाका सगळ्यांनी फ्लॅग दाखयले बरें. सो हांगासर घेतिल्ले आमचे ह्या ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाची रिजल्ट आमी थोड्या वेळान डिक्लेअर करतली. भुरग्यांक मात प्लीज शिकोवना कशें फ्लॅग काडपाक आं प्लीज. आमचे खेळ एका मिनटाचे ह्या राउंडचे विनर जाता हांगासर आशिल्ले नो फ्लॅग्स. नांव सांग. सोनम नायक आणि सोनम नायक हांकां मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 500 रुपयाचो कॅश. कॉंग्रॅच्युलेशन. हे एका मिनटाचो हो राउंड आमचो हांगाच सोंपता. आमच्या हांगासर जमिल्ली सगळी जी इश्टिणीं आसा ती ड्रॉइंग काडपाक कितले एक्सपर्ट ती आमकां कळ्ळा. आतां पळोवया आमची जी इश्टिणीं आसा ती उलोवपाक कितली एक्सपर्ट आसा ती. खेळुया आमचो फुडलो राउंड जो आसा आमचो उलय उलय नॉन स्टॉप उलय. आमचो फुडलो राउंड खेळटले आमी जो आसा उलय उलय नॉन स्टॉप उलय. आणि जी ह्या राउंडची विनर जातली जी नॉन स्टॉप उलयतली आनी मातशी थकतली तांकां आमी रिफ्रेश करपाक दितली ही कामत सुप्रीम टी. सो पळोवया ह्या राउंडची विनर कोण जाता आनी कोणाक मेळटा ही कामत सुप्रीम टी. ओके रूल तुमकां खबर आसा 1 मिनीट तुमकां नॉन स्टॉप उलोवपाक जाय आनी जी टॉपीक तुमकां दिता पळय ते चडान चड फावटी तुमकां तो उच्चार येवपाक जाय. म्हणजे तो सपोज जर फॅन दिलो सो फॅन कंटिन्यूस फॅन न्ही म्हणजे उलयतना फॅनच येवपाक जाय जस्ट सांगता तुका. सो आयची आमची उलय उलय नॉन स्टॉप उलयची पयली टॉपीक आसा स्वातंत्र्यता. तर स्वातंत्र्यता कित्या पासून ते तुमी तुमच्या तरेन तुमी सांगा तुमकां कित्या पासून स्वातंत्र्यता जाय किंवा कितें ती. ओके रेडी स्टार्ट. 15 ऑगस्ट 1947 आमचो देश स्वतंत्र जालो. स्वातंत्र्य दिन हो आमी बरे म्हणे साजर करतात. स्वातंत्र्य देश आमचो स्वातंत्र्य जावन आमकां ही मुक्ती सगळ्या कडेन केली. स्वातंत्र्य दिना दिसा आमची भुरगीं सकाळीं स्कुलान वचून सगळें झेंडावंदन करून बरे पैकी गोड हे करून येतात. आमकां आमचे स्वातंत्र्य दिना दिसा हांगा बरी गाणी गोश्टी हे बरे मनोरंजन स्कुलांनी करतात. स्वातंत्र्य दिन हो आमचो बरो मनोरंजन सगळ्या गांवांनी स्कुलांनी सगळ्या देशाक सुटी आसता. स्वातंत्र्य दिन हो आमचो व्हडलो हे आसा. स्वातंत्र्य दिनाक लागून बरे व्हडले हेणे आमचे प्राण गवयलो. स्वातंत्र्य हो देश. ओके ती हांगा स्टॉप जाल्या आणि आमची टॉपीक आशिल्ली स्वातंत्र्यता. स्वातंत्र्य दिन बी आमी कांय सांगूंक नाशिल्ले. स्वतंत्रता हो शब्दच आयकल्यार अशें दिसता की एक पक्षी जो आसा तो स्वतंत्रतायेन आकाशान भोंवता. ताजेर कसलेच निर्बंध ना कसलोच ताण ना तणाव ना हाका स्वतंत्रता म्हणटात. आतां आमी स्वतंत्र जाल्या. केन्ना जाली आमी स्वतंत्र तर 1947 आनी जेन्ना हें आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें त्या स्वातंत्र्यान आमकां मुख्यत्वे महिला ज्यो आसा तांकां थोडें चड स्वातंत्र्य जाय. आनी तें स्वातंत्र्य म्हळ्यार एक सुरक्षीतपणा एक जे सुरक्षा कवच आसा ते स्वतंत्रते खातीर तरी आमकां मेळूंकूच जाय. केन्नाय खंयी भायर सरले आपले विचार परखडपणे मांडचे खातीर ताजेर कसलोच दबाव येवपाक जायना. जाहीरपणे तांच्या भितर आत्मविश्वास स्वतंत्रते खातीर मेळपा जाय. हें स्वातंत्रतेचें महत्व आमी जाणून घेवपा जाय. अशी ही स्वतंत्रता प्रत्येकाच्या आयुश्यान महत्वाची आसा. घरांत भायर भितर प्रत्येकाक स्वातंत्र्य जाय पूण लिमीट आसपा जाय. हें सगळें लिमिटान जर जालें जायत सीमेन जालें जायत जाल्यारूच ताका अर्थ आसा ना जाल्यार अर्थशून्य. खूप सुंदर अशा पद्दतीने विचार मांडल्या. पण आमकां ऑलवेज अशें आसता की हेजे पेक्षा आनी कोण बरें उलयतलो तेजे पेक्षा आनी कोण बरें. ही आमची सर्च चालूच आसता आमची खोज चालूच आसता. सो पळया आतां दुसरी कोण आमचे स्पिकर हांगा येता उलोवपाक ते. ओके टॉपीक आसा तुमकां सत्याग्रह.
सत्याग्रहा खातीर जे आमचे पयलींचे व्हड जे नेते आसा जावं अशे मनशांनी खूब प्राण गवयले आसा आनी खूब जाणांनी आपल्याला हे सत्याग्रहा लागून अशे जे त्रास काडल्या तेंच्यांनी काडल्या खरें पूण तेंच्या बायलांनी भुरग्यांनी खूब त्रास काडलेले आहा आनी सत्याग्रह हो आयज आमकां खरें मेळ्ळा खरें पुणून आमी थोडीं जाणां खूब जाणां तांकां विसरताय बी ना कोण याद करना सुटी मेळ्ळ्या म्हणटात आनी मजा करपाक भोंवपाक वयतात सत्याग्रह हो आमी सगळ्यांनी बारीक मोठ्यांनी सगळ्यांनी याद दवरपाक जाय आनी जेंच्यांनी पळय आमच्या खातीर जे पळय त्रास काडलेले आहा तांकां सदांच आमी ह्या सत्याग्रहाच्या निमतान तर तेंची याद दवरपाक जाय अशें सगळ्यां कडेन अशें म्हणटात आनी सत्याग्रह आमकां पळय जाय जो दीस आमकां मेळ्ळा आतां आमी उमेदीन सगळ्याक भोंवंक सोदता भोंवतात फ्री भोंवतात पयलीं अशी भोंवपाक मेळनाशिल्लें खूब जाणांनी अशें बायलांक सुद्दां चोरया भोंवचें पडटालें हो सत्याग्रह हो पळय आयज आमकां मेळ्ळा तेंची आमी याद करची आनी सगळ्यांनी अशें बरे भशेन अशें सगळ्यांनी तेंची याद करून सगळीं बरी अशी सत्याग्रह आमकां असो मनांतल्यान आयज आमी अशी सुटी अशी म्हणून धरून आसतना सगळ्यांची बशी आठवण काडची तेंची याद काडची आनी देहो देश आमी बरो असो बरें म्हणून अशें सगळ्यांनी अशें उमेदीन रावची तशें भुरग्यांकूय फुडें आमी हे सत्याग्रहाचे बरें म्हायती दिवची टॉपिक आशिल्ली सत्याग्रह पण आमचेर इतलो तो आयचो तुमची चूक ना आयचो आमचो स्पेशल भाग आसा तो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल स्वातंत्र्य दिसाचो स्पेशल सो तकलेन तो इम्पॅक्ट उरता पण ती खूब सुंदर उलयली फक्त सत्याग्रह काडपाक जाय आशिल्लें स्वातंत्र्य लावपाक जाय आशिल्लें सो आमची ह्या रावंडची विनर आसा माधुरी उसगांवकर हांकां मेळटा हो कामत सुप्रीम टीम कॉंग्रेच्युलेशन आमचे जशे जशे रावंड सोंपता तशें तशें हांगासर आमची जी पार्टिसिपंटांची क्लॅप खूब कमी कमी जायत गेल्या सो म्हाका दिसता फुडल्या रावंडाक आमकां भरपूर क्लॅप आयकोपाक मेळटली पण ताच्या पयलीं घेवया आमी एक टी ब्रेक आनी तोय बी कामत सुप्रीम टी ब्रेक घेवया आनी रोखडीच परत येवया मोठ्यान ताळयो आयकोपाक Comet's Tea, promise of quality at best price. Quality tea since 1986. आमचो आयचो भाग जो आसा हो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भाग आशिल्ल्या कारणान आमी एक हांगासर रावंड इंट्रोड्यूस केला आज हांगा सगळीं आशिल्ली जी पार्टिसिपंट आहा ती सगळीं डान्स करतली आनी विनर कोण ती आमी फुडल्या इंडिपेंडन्स डेक डिक्लेअर करतली ओके सो पळोवया सगळ्यांत बरो डान्स कोण करता ते रेडी वो आशिल्लो तांकां इंडिपेंडन्स तांकां जी लॉज बी दिसता अशें खंय तरी फेस करपाक कोणाक खंय तरी एक भंय आसता ताच्या पसून तांकां इंडिपेंडन्स दिला हो आनी रोखडीच आमी खेळूया आतां आमचो फुडलो रावंड जो आसा आमचो झटपट फटाफट रावंड आनी आयच्या झटपट फटाफट रावंडचो टंग ट्विस्टर आसा तो सारको ऐकात जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद ओके रेडी जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद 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 जय मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की जय वंदे मातरम चुकली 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 आणि ह्या टंग ट्विस्टर रावंडची जी विनर जातली तांकां मेळटली पॅन अरोमा रेस्टॉरंट पोंडा हांचे कडल्यान वो फूड वाउचर कंटिन्यू जय माता की वंदे जय मातरम माता
जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद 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 जय भारत माता की ओके जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद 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 जय भारत माता की जय वंदे मातरम जय हिंद चकले जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय भारत माता की वंदे चुकली पलीच चुकली कॉम्बल जवाब ना माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत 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 माता की जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय जय भारत माता की वंदे मातरम जय हिंद जय भारत माता की वंदे मातरम जय बरोबर खूप झाले आणि कोण म्हाका दिसता कॉम्पिटिशन दितली कशी आनी विश्रांती अजिबात विश्रांती घेनासतना वो झटपट फटाफट रावंड पार केल्लो आसा ताका लागून तांकां मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान वो फूड वाउचर कॉंग्रॅच्युलेशन आमच्या आयच्या स्पेशल भागाचे म्हणजेच इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भागाचो आमचो शेवटचो रावंड आमी आतां खेळटली पळय आमचे ह्या रावंडचे विनर कोण जाता आनी कोणाक मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान 500 रुपयाचो कॅश सुरू करता आमी आमच्या आयच्या भागांतल्या फायनल रावंडाक जो आसा आमचो चक दे रावंड आनी चक दे रावंडची आयची गेम आसा ती सारक्या एका तुमकां 3 नांवां याद धरपाक जाय बापूजी पंडितजी आनी नेताजी बाबूजी म्हणलें काय ना तुमी अशें करपाक जाय बापूजी ओके नेताजी म्हणलें की अशें आनी पंडितजी म्हणलें की अशें हांव ते रावन तुमकां म्हणीत रावतलें आनी तुमकां जर तुमकां दिसलें की तुमी आउट जाल्या जाल्यार मातशें प्लीज फाटीं रावपाचें आनी जी ह्या चक दे रावंडची विनर जातली तांकां मेळटलें पॅन अरोमा रेस्टॉरंट पोंडा हांचे कडल्यान 500 रुपयाचो कॅश रेडी पंडितजी नेताजी एवे आउट बापूजी नेताजी पंडितजी पंडितजी दोगे आउट पंडितजी नेताजी नेताजी आउट बापूजी बापूजी पंडितजी नेहरू बापूजी पंडितजी नेताजी आउट नेताजी आउट नेताजी नेताजी पंडितजी बापूजी पंडितजी नेताजी पंडितजी पंडितजी नेताजी नेताजी पंडितजी बापूजी आउट ओके टफ फायट खंय पळोवया कितली टफ जाता ती रेडी बापूजी पंडितजी आमचो आयचो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल भाग हांगाच सोंपता आमच्या आयचे चक दे रावंडचे विनर जाला सिद्धी नायक आनी ताका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट पोंडा हांचे कडल्यान 500 रुपयाचो कॅश कॉंग्रॅच्युलेशन्स आमचो आयचो भाग रंगलो तो बोरी हांगासर फुडल्या भागान आमी रोखडीच येतली तुमच्या वाठारान अशेंच कितें तरी हटके करपाक अशेंच कितें तरी स्पेशल करपाक तोपर्यंत पळयत रावा तुमच्या सगळ्यांचो आवडीचो गेम शो जरा हटके आनी आमच्या सगळ्या पळोवप्यांक परत एक फावटी स्वातंत्र्य दिसाची खूब खूब परबी भारत माता की जय